लोकांनो उडविताची नावड्या आम्ही नावोडानो तुतुरी वाजूया आम्ही संगीतकारानो माधुर गायन गाऊया आम्ही संगीतकारानो हालेलुया गाऊया आम्ही सर्व लोकांनो उडविताची नावड्या आम्ही नावोडानो तुतुरी वाजूया आम्ही संगीतकारानो माधुर गायन गाऊया आम्ही संगीतकारानो हालेलुया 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 अयो भेटू नरकादिय सज्जनगानो आतो बानो मारा सज्जनीचानो घोडा मोगा लागी सरा डुबल्या दंडानो संतोष पावन भोगला देय सर्वगड्यानो ताळ्यो पेटून नरकादिय सज्जनगानो आतो बानो मारा सज्जनीचानो घोडा मोगा लागी सरा डुबल्या दंडानो संतोष पावन भोगला देय सर्वगड्यानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या समोर आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू दई मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो आमकां सत कळीत जावच्या पयले आमी कोणा कोणाच्या नांवान मागतले आनी आमकां मेळटलें तिका उडास करा आपल्या खंय खंय वचून कोणा कोणाच्या नांवान मागोन आमी आसल्या वय मग पूण आतां मागता कोणाच्या नांवान मेळटा गी ना मेळ्ळा गी ना आनी मागल्यार मेळटा गी ना देखून आज एकच नांव तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार आसा तें नांव जावन आसा जेजूचें नांव तुका जिवीत जाय आसा जेजू थंय तुका संतोष जाय उल्हास जाय जैत जाय मात्रणी सगळें आसा जेजू थंय देखून ह्या नांवांत आटापून आसा सुर्गींचे राज देखून तेंचं नांव आमी उसारचें मात न्ही त्याच नांवांत आमी भावट भरसो विश्वास दवरचो मात न्ही त्याच नांवाक आमी स्तुती गायन करचें मात्र न्ही त्याच नांवाक आमी महिमा दिवचें चड गरजेचें देखून ह्या फुडां सुकोणी आमी दुसरें नांव काडचें नाका एकच नांव तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून दिवचें तें नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव त्याच नांवान आमी सांगाता मेळ्ळ्या देखून पयलें ताच्या नांवान न्ही आसतना आनी कोणा कोणाच्या नांवान आमी सांगाता मेळोन ह्या तसलो भावार्थ घेवन आमचें जिवीत होगडायलां तर जेजू लागचें भोगसाने मागया आनी आमकां जेजूची खरी वळख नातले देखून हेरांक कितें वळख दिवंक आमी सुख केल्ल्या तर एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदुरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता कोणा चिंतून तोंडां सुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच अवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्रादेवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदुदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia Kakluka Sumia Kakluka Krista Kakluka Krista Kakluka Sumia Kakluka Sumia Kakluka Mahima Deva Bosargi
चित्ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञात स्वस्त सौम्या देवा देवाचे श्रेय तो संसाराचे पाप करता आमची काकूक तो बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे इथे पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस्तो पवित्र एकलोस्तो ईश्वर एकलोस्तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळ बापा करेस तू मनीसावने संवसाराक आयलोय आनी तुज्या पुता जेजू तें तुजी महिमा तुवें आमकां प्रगट केलें देखून आज ताजें एकच नांव आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या नांवांत जिवीत सुटका सोडून आसा म्हणलें जाणा जावन ह्याच नांवाक उलो मारूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांतले वाचप अध्याय 4 1 वळितावन 12 द ॲक्ट चॅप्टर 4 1 to 12 पेद्रू आनी जुआंव श्रेष्ठ नीती सभे उजीर पेद्रू आनी जुआंव अशें लोकां लागीं उलोवन आसतनाच प्रधान याजक देवाळाचो कारभारी आनी साधुसेव तांचे सरशी आयले ते लोकांक शिकयतले आनी जेजू थंय मेल्ल्यांचे पुनर्जिवंतपण ते प्रगट करतले देखून तांचेर ते रागान पेटले तांणी तांकां धरले आनी सांज उतरलेली देखून रात फालें जायसर बंदेन दवरले तरी तांचे शिकून आयकल्ले जायते जण सत म्हणूंक लागले आनी दादल्यांचो संख्यो सोडून 5,000 जालो दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी मालगडे आनी सासरी जेरुजलेमांत एकठांय जाले श्रेष्ठ याजक अन्नास आनी कायपास जुआंव आनी आल्सेंद्र आनी श्रेष्ठ याजकांच्या घराण्याचे समेस्त तांचे सभेक मेळ्ळे पेद्रूक आनी जुआंव सभे उजीर उबे कर तांचो असो विचार केलो खंयच्या पदवेन वा कोणाच्या नांवान हें तुमी केलें तोवळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगड्यानो एक थोंट्या थंय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची जडती करतात आनी तो कोणाच्या पदवेन बरो जालो तें जाणा जावंक तुमी सोदना करतात तर तुमकां समेस्तांक आनी इस्रायलाचे सगळे परजेक इतले आमी कळीत करता तुमी खुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काण उडयलेलो फातर तो पूण आतां तो खरोच जाला मुल्या फातर ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवून मेळोवंक साध्य ना कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना देवाचें उतार हें Alleluia, सर्वेस्पोराचे जय जय Alleluia, सर्वेस्पोराचे जय जय Alleluia, सर्वेस्पोराचे जय जय
सर्वेस्परा जय जय जय. तुझे आज्ञा भक्तीने ऐका, तुझे नियमा उर्बेना पाळता, तुझे रूपादेश आमचे पाठ्यता सौम्यता समोर करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सांजुआं परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. जुआंचो शुभ वर्तमान आवाजवर 21 वळी 1 14 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 21 and verses 1 to 14. जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक पावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. तें अशें घडलें. सिमोन पेद्रू, जवळो म्हणटात तो तोमास, गलिल्याच्या काना शहराचो नातानाएल, झेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर 2 संगत आसले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव माश्टली पागूंक वेतां. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगात येता. अशें भायर सन ते दोनीर सडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडोवन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हणून कळ्ळें ना. इश्टानो कांय तरी माश्टली पडल्या गे म्हणून तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगले उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हणून ताणें म्हणटस तांणी जाळ उडयलें. तो माश्टली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्या जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमीस तो सोमी म्हणून सिमोन पेद्रून आयकतास माश्टली पागतना काडून दवरलेलें वयलें उस्तर पेंगताक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शिस माश्टल्यांनी भरलेलें जाळ वडीत दोनीचेर फाटीं आयले. तडीत हांव ते चड पयस नातले. सोडून 200 हात बंद जायत. तडीर देंवतस थंय तांणी इंगळ्याचो उजो आनी त्या उजार माश्टली देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी माश्टली हांगा हाडा. देखून सिमोन पेद्रू दोणीर सोडून जाळ तडीक वोण हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो माश्टल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली माश्टली आसोनी जाळ पिंजूंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसां मदल्या एकल्याकी धैर्य पावलें ना. तो सोमीस म्हणून ते जाणा जाल्ले. तितल्या जेजू फुडें सरलो आनी हुंडो हातीन घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी माश्टली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलेलो हें 3रे फावटी. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. आज जेजू वळखून जेजूशी आयिल्ल्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, आमकां जेजू थंय मेळ्ळां. बरोन बरोन वमतोच्या मापान तें मेळ्ळां. पूण तांकां ते राती कांयच मेळ्ळें ना. तुमी जाणात कालच्या दिसा 2nd PUCचे रिजल्ट आयला.
आणि आज सकाळी सकाळी न्यूसार हांवें आयकलें सेकंड PUC शिकतल्या भुरग्याची आवय ते परीक्षेक तयार करनासतना अंतरली आनी ते भुरगें हांगा मुडबिद्री आळवासांत शिकतले. ते शिकोनासतना ताजी आवय अंतरल्या री ताजें ध्यान मौन शिकपाचेर दवर न्हू अशें शिकलें की तें तांच्या ज्युनियर कॉलेजीन ते फर्स्ट आयलां. आवय सरल्या री ताजें ध्यान मौन आसलें ताज्या शिकपाचेर. हो न्यूज आयकतना आनी एक न्यूज हांवें टीव्हीचेर आयकल. काल रिजल्टांत फेल जाल्लें एकलें भुरगें फेल जालें म्हणून ताणें जीवघात केलो. जायत्यांनी केला कोण ना. हे 2 दाखले हांवें तुमचे मुखार दवरले. आदल्या हप्त्यांत हांगा कितें जाल्लें तुमी जाणात. 3 दीस 3 दीस हांगा हॉल भरून आसले. मात ते फाटल्या 40 दिसांनी करजमाच्या दिसांनी लोकां थंय आसली ती उमेद उर्बा कसली म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. उपास करून गी, दंडवणी करून गी, प्राजीत करून गी, बरें कुमसार जावन गी, ह्या रेतीरेक वचून गी, ह्या मास्क काय नासतना रावून गी, 40 दीस जायत्यांनी भक्ता दादल्या जावंक पुरो. आनी सम्याच्या सेवेंत असल्या सेवकांनी दीस आनी रात वावर केला. जांपरो गरबेट केल्या, घरा वचून मागणें केलां, गरबेज बेंदा केल्यांत ह्या तांच्या त्या सभेंत तांणी जायते मागणें मांडून हाडलां, रेतीऱ्यो मांडून हाडल्यात. पूण ते जाल्ल्या उपरांत आज ते खंय आसात. हें सकड केल्ल्या उपरांत 40 दीस आमी बिजी आशिल्ले. हांव 40 दीस आमकां पार्टी वचोंक नातलें, 40 दीस आमकां पिकनिकाक वचोंक नातलें, 40 दीस आमकां भोंवूंक वेळ नातलो. पूण ह्या 40 दिसां उपरांत जायत्यो पार्ट्यो सुरू जाल्यात, संभ्रम आचारान सुरू जाला. हो पुरो जाला न्ही या भोंवडेक या. आमी थोडे भोंवडेक गेल्यात, थोडे पिकनिकाक गेल्यात. जांपरो थोड्यांनी सांगलें म्हाका आतां रेस्ट जाय, हांव मेळना म्हणून वगे बसल्यात. पूण हांगासर तें जायना. कित्याक ह्या जाग्यार तशें कांयच जायना. हांगा रजा म्हणली ना, सुटी म्हणली ना, विशय म्हणलो ना. आनी आज असलीच परिस्थिती आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत. जेजू आसतना जेजू फाटल्यान ते आसले. जेजून पेद्रूक आनी आंद्रेक तशेंच जाकोबाक आनी जुआंक कित्याक आपयल्लें. माथेवाच्या वांजेलांत वचो 4 आनी वळ 18 तावन ऐका. मॅथ्यू 4:18 तावन 21 पर्यंत ऐका. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेर पाशार जातना 2 भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखलें. पेद्रूक आनी आंद्रेक थंय सरोवरांत जाळ उडोवचें माशली धरचें तो देखता. सरोवरांत ते जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले, मोगोर जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान. आनी माशली धरतल्या पेद्रूक आनी आंद्रेक जेजून म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान, येया म्हज्या फाटल्यान, आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. हांव तुमकां मनशांचे मनशांचे पागी करतलो. ह्या फुडां तुमी माशली पागचे नात, तुमी मनशांक पागतल्यात. त्या खातीर तांकां दोगांय कितें आपयल्लें विसरलें. आतां 2 जाण पुरो म्हणून वगे रावलो गी. तिके मुखार वेतना आनी कितें जाता. थंयतन मुखार वेतना ताका दिसले आनीक 2 भाव.
जाकोब आणि जुआव जाकोब आणि जुआव आणि दोग जण बाबाव जेबेदेवाचे पोत आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगता एका मचव्यार ते आपली झाडां सामा करतले तांकां ताणें आपयले. तक्षणच मचवो आणि आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. तांकां आपयलें कित्याक आपयलें माश्ली धरूंक आपयलें गी मनशांक पागूंक तांकां आपयल्लें. सुवार्थेच्या कामाक तांकां आपयल्लें विसरून काडिल्लें. त्या घडये तावन ते कोणा सांगत आसले मार्का सुवांजेल आणि आमी वाचता अवस्व 3 आणि वळ 13 तावन एका मार्क चॅप्टर 3 and verse 13-14. उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आणि आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयलें आणि ते ताचे सरशी आयले. आपणा सांगता आसचे खातीर सांगत आसचे खातीर आणि सुवार्ता परगट आणि करचे सुवार्ता खातीर परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. ताणें ह्या सौगांक मात्र 12 जणांक विंचल्लें. विंचल्लें कित्याक आपयल्लें कित्याक हे हांव म्हज्या फाटल्यान म्हूण सांगल्लें कित्याक माश्ली धरूंगी संवसारी काम करूंगी. आज जायते जाण 40 दिसांनी आत्मीक काम करन आज फाटीं गेल्या संवसारी कामाक. 40 दीस आत्मीक काम करन आज फाटीं गेल्या संवसारी कामाक. इस्कॉलां चलोवंगी कॉलेज्यो चलोवंगी या आनी कितें बिल्डिंगां बांदूंगी आनी कितें सोशल वर्क करूंगी. इल्लें चिंतून पळया भाव भयणीन. हकीकत म्हणटा आमी रियालिटी म्हणटा असलियत म्हणटा आमी. देखून म्हज्या शिकवण्यांत हांवें तुमकां सांगचें सोमी जेजू काल आज सदां काळ तस्सू. आमी वाचता हिब्रूज चॅप्टर 13 verse 8 ऐका. हेब्रां बरयल्या पत्रांत वस्वर 13 आणि वळ 8. जेजू ख्रिस्त काल आज आणि सदां सर्वदा देखून हांवें म्हणचें सोमी जेजू तस्सू काल आज तस्सू सदां काळ तस्सू ओ आता आनी सदा. सोमी जेजू तस्सू काल आज तस्सू सदां काळ तस्सू. देखून हांगासर ह्या जाग्यार 7th आशिल्ल्यांक रजा ना. ह्या जाग्यार सोम्याच्या मिसावांत कोण वांटेली जाल्यात तांकां रजा ना. फाटीं संवसाराक वचोंक ना. पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता सोम्यान विसरले ताजे सांगात आसच्याक आनी भायर वचून सुवार्ता परगट करच्याक. पूण सोमी तांचे सांगाता नातुल्लो पळोवन हे कितें करतात ऐका. जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा. उपरांत तिबेरिया सरोवराच्या वेळेर जेजू परत्यान एक बोटी कित्याक ताणें दिश्टी पडासे पडलें. ह्या 7 जाणांक कित्याक जेजून परत दिश्टी पडासे पडलें कित्याक म्हूण आतां ऐका. उपरांत तिबेरिया सरोवराच्या वेळेर जेजू परत्यान एक पोटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. ते अशें घडलें सिमाव पेद्रू जवळो म्हणटात तो तोमास गलिलेच्या खाना शहराचो नाथानाएल जेबेदेवाचे पूत आणि जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगात आसले. 7 जाण आसले ते सांगाता. आणि ते 7 जाण सांगत आसतना पेद्रू कितें म्हणटा सिमाव पेद्रून तांकां म्हळें हांव माश्ली पागोवंक वता. फाटीं वता पळया. तांणी तांकां म्हळें फाटीं वता संवसाराक. फाटीं वता ताच्या पयलींच्या त्या कामाक. माश्ली पागोवंक वता. आनी ते म्हणटात तांणी ताका म्हळें आमी तुजे सांगाता येता. आमी येता पळयान गी. ओ फुडें गेला पयलो मुखेली मुखार गेला. आमी तुजे सांगाता येता. हांवें हांगा पयले माश्ली धरून गेल्यार हांकां आपयलें जाल्यार हे म्हजे सांगाता येना ते. शुक्रारचे सोनवारचे रितीर पुरो साहेबा इतले दीस करून जाले. ह्या हप्त्यान शुक्रारचे सोनाचे रितीर नाका आमी सकट पिकनीक या म्हळ्यार तुमी येना ते. एक सांगणी आसा न्ही गे कशें मुकलें जोत वेता तशेंच. ओ पुडारी म्हणलो पेद्रू फुडें वचना जाल्यार दुसरे ते सांगता येवंक शकता ते.
आज साहित्य शिकोवंक आसा भाव भयणीन देवाच्या उतरा मुखांत फाटींग गेलो तो अशें संवसाराक फाटींग गेलो तो त्या पयलेच्या कामाक फाटींग गेलो तो देखून तो तुकाच तुवें सौम्याक समर्पीत केला जाल्यार फाटीं वेच्या खातीर न्ही मुंदे होगुवेनु ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು म्हाका आपोवन आसा परवा आयतारा म्हज्या निमाण्या भयणीचे नवें घर उक्तावन आसा म्हाका आपयलां बॉम्बे आनी हांव गेलो तुमी म्हणटात वो आनी पेद्रू एकच म्हणून आतां तांणी मात्र आपयलां आनी म्हाका जायत तेणी आपयलां दुसऱ्या कार्यांकी पूण कोणें आपोवचें पयलें म्हाका आनी आपयलां म्हज्या सोम्यान आपयलां विंसून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केला विंसून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केला ओ पेद्रू कसो विसरालो पळय देखून आमचें कमिटमेंट म्हणटा आमी हांगा आदल्या हप्त्यांत 3 दिसांच्यो शिकवण्यो तुमी गुंडायन आयकल्ल्यो जाल्यार हर एकल्यांनी तुमी निर्णय घेवचो आसलो ह्या फुडां हो एकूच एक दीस कळनासतना हांव म्हज्या सोम्या सवय रावतलो म्हज्या सोम्याक आयकोंक हांव येतलो मात्र न्ही बऱ्यांतलो बरो वांटो मरी बरी हांव विसतलो म्हणून खंडीत जावन तुमी निचे करते आसले तुमी बागी तुमी आयिल्ली बागी पूण आज बागी फाल्यां मोगीन जायनाकात आज तुमकां बागी म्हणून वयर दवरलें फाल्यांच्या रितीलेक हें नासतना संवसाराक गेल्यार तुमी जातात बागी न्ही मोगी खाण दवरल्यां ते बाजारांत विकूंक आज हर एकल्याच्या मतीन रिगासे हांवें जावंक नजो पेद्रू बरी हांवें जायचें जेजू बरी निमानो श्वास पर्यंत संपदले म्हणटा पर्यंत तो बापा तो विंगड जावंक ना ताजे मिसांव संपयता पर्यंत बापा तो विंगड जावंक ना पळय कितें म्हणटात आमी येता आनी अशें भायर सन ते दोणेर सडले विसराले भाव म्हयने विसराले कित्या पासून तांकां सोम्यान विंसून काडले ते विसराले सोम्याक ते विसराले आनी परत ते संवसाराक गेले आनी परत सोम्याक सांडून तूं संवसाराक वेताय तुजी म्हजी आमची स्थिती गती परिस्थिती कितें जाता आतां पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना मेळचें ना आतां कोण पळय 7 जाणां जावनी सोम्याचे आपूण स्विकार करनी त्या आपोण्याक समर्पीत जावनी आतां कोण गेल्यात पळय खंयच्या कामाक गेल्यात ते सफळ जावचे ना 2 दिसां पयलें वो भाव म्हाका फोन करता आनी परत्यान म्हणटा 3 दिसां मागण्याक आयिल्लो फादर ताचे पयलें तुमी सांगिल्लें वचनाका म्हणून जाल्यार ते म्हाका वत्ताय करतात फादर ते टिकेट दितात खंय आनी म्हाका अशें न्ही तशें जाल्यार म्हाका थंय आण पावयतात खंय वसाचें गे म्हणून हांवें सांगलें वचनाका पळय आनी गे कशें कशें नडटात पळय पाटी वचून मागीर अशें सांगलें हांवें ताका सिदा गेल्लो तूं पाटी येवचो नाय म्हळें गेलो तुमी सोम्याच्यान गेल्यार मागीर फाटी येवचे नात कित्याक कितें वाचलें आतां पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना ज्या राती ज्या दिसा तुमी सोम्याक सांडून वेतात त्या दिसा तुमकां कांयच मेळचें ना तुमचें खंयचेंच काम जावचें ना थोड्या हप्त्या पयलें एका भावान म्हाका फोन केलो फादर ते उदाक दाखोवचे आत्ने भाऊ तुमकां वळख आसा न्ही जायत्यांची जायत हांवें एका भावाचें ताका नांव दिलें आनी नंबर धाडलें आनी ताणें दाखयल्या कडेन साबार कडेन उदक बऱ्यांतलें बरें मेळना
पूण तें बोरवेल काडटाना काडली ताणें सांगिल्ल्याक तो पॉयंट जालो ताजे वयल्यान आनीक गूण जाली मागीर गूण जाता ताकाच तापयलो तो येयलो त्या जाग्यार त्या जाग्यार बरें उदक मेळच्या खातीर मागणें करताना तोय ते मागणें करूंक लागलो आनी हांकां म्हणालो खंय लॉरेन्साच्या नांवान मागा मेळटा म्हणून. कोणाच्या नांवान? कांय मेळोना. उताक दाखयतालो कितें म्हणटा कोणाच्या नांवान मागा. आनी त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. मेळोना, एक तेंबोय उदक मेळोना. हाच्या पयलें तुमकां हांवें एक दाखलो दिल्लो थोड्या वर्सां पयलें. अशेंच बोरवेलाचो पॉयंट जावन आसा. राती ते बोरवेल घालनत आसात. फादर इतलें जालें कांयच मेळोना म्हणटा हांवें सांगलें बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान त्रिएक देवाच्या नांवान 3 रॉड घाला म्हणलें. कितलेंच? कितले रॉड? कोणाच्या नांवान? बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. देखून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या नांवान 3 रॉड आनी वसोदी. 3 रॉड घाल्ल्या उपरांत उदक फसळ्ळें. साबार जाण हांगा आमी मागता वय तांकां मेळना. कित्याक? तांचो भावार्थ तांचो बरोवसो मागतेल्यांचेर न्ही, कोणा कडेन मागला ताचेर. फादर जेरीनी मागोवन मेळोंक ना, अंदरून मागोवनी मेळोंक ना, ह्या सगळ्यांनी मागोवनी मेळोंक ना. कित्याक मेळोना? कित्याक मागलें तुमकां मेळोंक ना? आमी कोणा कडेन मागलें? आमचो भावार्थ कोणाचेर? गरज म्हजी जाल्यार म्हाका मेळटालें वय मू. तूं कोणाचेर भरोसो दवरून रावलाय? मागतल्याचेर. देखून हांवें जायते फावटी तुमकां उलो दिला तुमचे ते सांगून घेवन बेसांव जोडूंक येया. तुमकां सांगाता घेवन आमी मागता. कांयच मेळ्ळें ना. देखून सबार काळतावन तुमी राखोन आसात पळय तुमकां कांयच मेळोंक ना. कित्याक म्हळ्यार आतां सवाल तुमकांच न्हू विचार. सबार काळतावन मागोवन तसा कांयच मेळोंक ना. सोयरीक जावं ना, काम जावंक ना. म्हणजे काम मात घराचें काम सुरू केल्लें तें हांगा परच्या हय आमी सांगता मेळ्ळें परच्या मंगळारा आमच्या एका भावान बरी साक्ष दिली. तें बसोवन उडास काडटा ताज्या घराचें काम सुरू केल्लें, स्टेआन तें काम रावयल्लें. 3-4 वर्सां म्हणे लागतलें म्हूण ताज्या मतींत आसलें. पूण आमचो भाव आंड्रो थंय गेलो आनी त्या भावाक म्हणालो खंय ना बेगीन 6 म्हयन्या भितर तुजें काम जाता म्हणून जेजूच्या नांवान मागलें. आनी 6 म्हयन्या भितर तें काम जालें मात्र न्ही. काम जाल्ल्या उपरांत त्याच घरा आमी सगळ्यांनी मेळोन मिसाचें बलिदानी पेटोवनी देवाक अर्गां दिवन सक्कड सोम्याच्या एकवटांत आसलें आमी सांगाता मेळोन थंयसर मागणें केलें. तुमचें कितें रावलां तर. आतां फाटल्या दिसांनी PUC भुरग्यांची एग्जाम जाली आनी दोगांनी म्हाका फोन करून विचारलें फादर आतां आसतना आमची एग्जाम परिक्षा सुरू जाता म्हाका बेसांव दिया म्हणून. हांवें तांकां बेसांव दिलें मात्र न्ही जेजूच्या नांवान तांकां धाडलें आनी देवाचें उतर वाचून वचा आनी तांकां खंयचें उतर वाचीचें म्हूण सांगलें. आनी एका भुरग्याक 87% मेळ्ळा. काल ताणें फोन करून सांगला. आनी एकल्याक 96.5% मेळ्ळा. कोणाच्या नांवान? जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें. जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें. मेळ्ळें म्हाका म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान. मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान. तो जेजूक सोडून वेताय सांडून वेताय ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. तुका मेळचें ना म्हणटाना कितें जाता? दीस उजवाडून येतना जेजू तडीर उबो आसलो. सगळी रात तांणी जाळां उडयली
आनी तुमी जाणात की माश्टली मेळची दिसाकी राती माश्टली धरूंक येतले न्ही हें तुमकां कळीत आसा दिसाक माश्टली मेळना काही मेळ्ळ्यार गरजेक एक ल्हान कुरू मेळ्ळात तेन्ना हांवें सांगलां न्ही पयलीं हांव थंय येता पयलींच्या रिती मंदिर येता हांगा इगर्जेक रेती दिवंक येतालो रेती जाल्ल्या उपरांत सांजेर आमी येताले खंय लागीं न्हंय आसल्यार आनी काल तो पेट्रोमॅक्स आसलेलो पेट्रोमॅक्स करता तुमकां तो दोनीचेर दवरल्या वेळार आमी जाळ उडयची म्हणना आपशंत माश्टली तातूंत ते पायये आसात पळय पायये म्हळ्यार कोत्ताय शेवटल्यो करून नाजाल्यार पायये म्हळ्यार ती शेतकां त्या लायटाक तिंती येवन हाजेर दोनी भितर पडटाली माश्टली मेळची राती शिकारी जावची राती हें साबार जाणांक कळीत ना पूण हांकां त्या राती कांयच मेळोंक कित्याक म्हळ्यार तांचे कडेन उजवाड नातलो उजवाड म्हणल्यार जेजू तांचे सवयन नातलो माश्टली जायती आसले मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें आनी व्हडले आहले एक दोन न्ही 153 153 पण तांकां एक्की मेळोंक ना कित्याक म्हळ्यार समजायचें तुमकां जेजू तावन ते पयस गेल्ले जेजूक सांडून ते गेल्ले तुमच्या मतीन कसोनी भाव भयणीनो आज कित्याक तुमची कामां जायनात तितलो काळ तावन म्हज्या एका कांतारा मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां वेगीं मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां जेजू कडेन मागल्यार मेळटा वेगीं हांवें सांगलां न्ही गी पळया न्ही फाटल्या 31 वर्सां कितलीं कामां हांवें सुरू केल्लीं तेंच काम हेरा कडेन हेर जाग्यार जायत जाल्यार 2 वर्सां 3 वर्सां लागता हांगा वर्सां भितर 8 म्हयन्यांनी जाल्यांत 10 म्हयन्यांनी जाल्यांत वर्सां खंयच्याकी काडूनात म्हणजे एक कंताराच्यो सीडी तुमी जाणात की तुमी विचमीत पावतात दिसाक एक कंतार जाता दिसाक एक कंतार हप्त्या भितर जाली पुराय वर्साक 4 कोवळ्यो तयार जाल्ल्यो आसात जेजूच्या नांवान खंयचें काम सुरू केल्लें तक्षण खंयचीय फाटी पडना पूण हांकां जेजूक सांडलेल्यांक कांयच मेळ्ळें ना सगळी रात वचून कितें सकाळ आयलो दीस उजवाडून येताना दीस उजवाड तुजो दीस उजवाड आजे दीस बुद्देला म्हाका दीस बुद्देला जेजूक म्हज्या अर्गा देवसो दीस बुद्देला म्हाका दीस बुद्देला जेजूक म्हज्या अर्गा देवसो दीस उद्या लागी तुकाच तुमी सर आनी की रात तुज्या बोंतोनी आसा गी म्हणून ओ दीस कोण उजवाड म्हणलो जेजू ओ दीस कोण उजवाड म्हणलो देव ओ दीस कोण उजवाड म्हणलो पवित्र आत्मो ओ दीस कोण उजवाड म्हणलें देवाचें अवतार दीस उजवाडतना तांकां कोण दिश्टीक पडटाय का जेजू तडीर उबो आसलो तूं उजवाडाक आयल्यार तुका जेजू मेळटा आनी उजवाडलें म्हणून आनी कोट्टुगाल न्हिदल्यार तुका जेजू मेळना देखून तुमी पळय सकाळीं वेगळी उठोन दीस उजवाडटाना सुदावन आयल्यात कोण मेळ्ळो तुमकां आनी थोडे आनी कोट्टुगालनच आसात ते गोंगो जावन उजवाडटना जेजूक तांकां तडीर उबो आसलो दिसता पूण शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना कळ्ळें ना कित्याक म्हळ्यार तांची दिश्ट जेजूचेर न्ही ताची दिश्ट आसा माश्टलेचेर जेन्ना तुजी दिश्ट आसा धर्नीचेर तुज्या जाग्याचेर तुज्या घराचेर तुज्या गाडयेचेर या तुज्या आनी कोणाचेर इश्टाचेर या बायलेचेर घोवाचेर आनी कोणाचेर तुका जेजू दिसना गन दावीद रायची दिश्ट खंय आसतली Acts chapter 2 verse 25 दावीद रायची दिश्ट खंय आसतली आपोस्ताची कृत्यां वचो 2 आनी वळ 25 ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तुजी दिश्ट सोम्याचेर आसा जाल्यार सगळे पळय न्ही तुका सोमी दिसलो म्हणटा सगळ्यांक तुका उक्तें जाता
देखून हांवें तें कंतार केलो. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, भिरांत तुजे पिडेचेर लोट कणशा. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा, भिरांत तुजे पिडेचेर. आज आमच्या मदें जिवे जिवे दाखले आसात. बाबा स्टॅनीची नदर जेजूचेर आसली, न्ही ताच्या कॅन्सर पिडेचेर. आमच्या बहिणीच्या दिव्याची नदर जेजूचेर आसली, न्ही ताच्या कॅन्सराचेर. आनी जायत्यांची नदर तांच्या पिडेचेर आसा, देखून आनी पिडे जावनूच आसात. जायत्यांची नदर गायाचेर आसा, देखून ते गाय आनी गुण जायनासतनाच आसात. सगळी रात म्हाका ताळो दूख. एक घडी हांव न्हिदोंक ना, सगळी रात ताळो कठीण दूख. सकाळीं उठता उठताना म्हाका एक मॅसेज आयली, ती उक्ती केली हांवें. तें जेजूचें एक आसा, पिक्चर आसा, तुका हांव आपडटा गूण करता म्हणून. तो क्षण हांवें सांगलें, आपड म्हाका जेजू, गूण कर म्हाका जेजू, कित्याक तुजें उतार म्हाका दिवंक आसा, तुजी स्तुती म्हाका करूंक आसा. म्हणून तेंच मागणें केलें उठोन. आतां हांव तुमचे मुखार उलयतां. सगळी रात म्हाका शिंपी गिळूंक सय जायनातलें. तुजी नदर जेजूचेर आसा. पळयांनी गे, तुका जैत राखोन आसा, जिवीत राखोन आसा, सुटका राखोन आसा, सोडवून राखोन आसा. पूण तांची दिश्ट आशिल्ली न्ही जेजूचेर, तांची दिश्ट आशिल्ली माशलेचेर, सारोवाराचेर, तांच्या दोणीचेर, जाळांचेर. देखून तो जेजू म्हणून तांकां शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. मुखार इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गे. पळयांनी परत वळख दिवची पडली. देखून परत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत सारकें जायचें, समान जायचें जाल्यार परत जेजून तुका तसलो अवकाश, तसलो संदर्भ, तसली परिस्थिती उपजाशी करून परत ताणें ताजी वळख दिल्या शिवाय तूं मुखार सरानाय मुखार वचूंक सादच ना. परत ताणें ताची वळख दिजे पडली. कितें म्हणालो? शिसानो, इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गे म्हूण तांच्या लागीं ताणें विचारी लागलो. आनी चिंतलें वो परकी आयला सकाळी सकाळी. कांय तरी पडली गी, वो काय मासली व्हरूंक आयला म्हण. थोड्याक तुमी दर्या तडीर येतात न्ही, थोड्यांक तुमकां कळीत आसा सकाळी सकाळी मासली धरनाटचे दोनी ते येतात ताका तडीक म्हणून येतात न्ही. तांणी चिंतलें तशें तूं आयला मासली व्हरूंक आयला म्हणून. काय मेळटा गी पळया म्हणून. कांय तरी जाळान ते पडलें गे म्हण विचारतना कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. ना, शुन्य, झिरो. तांकां कांयच मेळोंक ना. देखून मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना, काय मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना, थंय मेळोंक ना, मेळोंक ना, काय मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक कांयच मेळोंक ना. ते दाळा जेजू कितें सांगता? हांव सांगता तें करता तुमकां मेळटा. कितें तें आयका. तुमचे जाळ दोनीच्या उजवे बगलेक उडोवन पळया. कोणें सांगलें? कोणें सांगलें? तो कितें सांगता तें करा म्हूण मरयेनी सांगलें वय मू. हांगा जेजू तांकां सांगता, जाळ तुमच्या दोनीच्या उजवे बगलेक उडोवन पळया. ताज्या उतरांक तांणी स्विकार केलें गी ताका नेकारलें. सगळी रात आमी जाळां उडोवन थकल्या. तूं काळें परतून उजव्याक उडय म्हणटाय म्हणून ताजे कडेन तर्काक देवले कितें? पळया पळया बाबयनेनो, देवाचें उतार तुका मेळटाना दुबाव नासतना ते स्विकार कर. किंचित दुबाव नासतना ते स्विकार कर. सत म्हणून मानून घे आनी स्विकार कर. आनी जेजू म्हणालो दोनीच्या उजव्याक उडय आनी तुमकां मेळटले. मेळोंक पुरो न्ही, मेळटले, जातले, येतले. शब्दांत धाटापून आसा भावार्थ. पळया प्रयत्न कर, येवंक पुरो ना, येना. जेजू लागीं मागा तुमी घेतेल्यात. बोडे तुमकां उक्ते जातले, सोदा तुमकां मेळटले. शब्दांत आसा भावार्थ.
आणि त्या दाळा ते ताजे उतार स्वीकार करतात आणि कितें करतात तुमकां मेळटले म्हूण ताणी सांगतस म्हणटस ताणी जाळ उडयली उडयले तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडोंक जालें ना. उतार तुजे सोम्या दिव म्हज्या मेटा प्रकाश पांकोन म्हज्या दिसपट्या जिवनांत पळयान गे उतार आमी स्वीकार करतना उजवाड तुका जिवीत तुका जैत तुका संतोष तुका उल्हास तुका साबार जाण आमी कित्याक आनीक चलवल्या देवाचे उतर स्वीकार करूंक आमी फाटीं सरल्या. हांव म्हज्या कामांत हर एक उतार हांव सत मानता. आपशेंत तुमच्या मुखार म्हाका तुमकां उतार दिवंक आसत देखून दिता हांव न्ही. तेका हांवें जायते सांगलां स्पीक विथ कन्विक्शन. तूं कितें मानताय तें तूं सांग. उता तुजें हांव घेतलो उता तुजें हांव पाळटलो उता तुजें हांव दितलो उता तुजें हांव मानतलो. कोणी उतार मरी तें देवाच्या कित्याक घडलें तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हळें देखून तें घडलें. सामुएलाक कित्याक ताणें मिसून काडलो उलय सोम्या आयकता तुजो साकर म्हणून स्वीकार केलें देखून ताका ताजो प्रवादी जालो. इसाया मारिपात कितले प्रवाद हें जाले वय मू प्रगट जाले वय मू कित्याक जाले कोणाक हांव धाडू इसायान म्हळें म्हाका धाड हांव वेता. आज भाव भयणी तुमच्याच जानवायाचेर तुमच्याच शक्तेचेर तुमच्याच बळाचेर तुमच्याच देण्याचेर तुमी होनवन सोम्याची सेवा आमी करीजे म्हळ्यार जायना. म्हाका बळ दितले सवय फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत वचप 4 वळत्यार म्हाका बळ दितले सवय हांव संगती करूंक शकता म्हणटा आयका. म्हाका बळ दितले सवय म्हाका बळ दितले सवय सर संगती करूंक हांव शकता. सर्व संगती करूंक हांव शकता. आज म्हज्या जैताचो गुटवो म्हज्या जिणेचो गुटवो म्हज्या जिविताचो गुटवो म्हज्या धैर्याचो गुटवो म्हज्या तरणाटपणाचो गुटवो साबार जाणय सरला. 20 वर्सां पयलीं तुमकां अशें पळयल्लें आतां तसोच आसा कित्याक गे म्हणून तो काल आज सदां सर्वदां तोच सुखय ताच्या सांगात आसलो आमी तोच म्हणचे. कोण तो काल आज सदां सर्वदां आनी ताच्या सांगात आसलो हांव काली तोच आजी तोच फाल्यां तोच मरतानाय तोच. हो आमचो जॉय आसा पळय तो म्हाका म्हणटा तुमकां खंय साळी कोण ना म्हणून 25 वर्सां म्हजी काडली ताणें म्हणल्यार ताका जाय गी म्हणून. पंचवीस वर्सां उणी केली म्हाका तुमकां कितें बघता मोसोर जालो आमकां जाल्यार हांव 25 वर्सां चड सांगतो आसलो म्हणून. तुज्या जिविताचो घुट जायचे हें सत तुज्या संतोशाचो घुट जायचे हें सत ताजें थंय आसा जिवीत बरोवन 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 तुमच्या त्या मापान. आनी ताका इतली मेळ्ळी की देवाचें उतर सांगता हें काल सांगल्याक 1-2 कुरवो न्ही 1-2 मासल्यो न्ही कितें मेळ्ळी कितली मेळ्ळी तवळ मासली इतली पडली की इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडोंक जालें ना. ओळ्यानी गी बाबा बहनों जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है. देव दिताना कशें दिता मोळा उक्तें करून दिता. कित्याक मालाकीच्या बुकान सांगलां हांव 3 आनी 11 तो मोळा बुक्तें करतलो आनी तुजेर आशिर्वाद पडटलो गिनांगी पळय म्हणटा मालाकी चॅप्टर 3:11. तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाच करूंक दिवचो ना आनी तुमचे दाका मुळे फळ दिनासतना रावचे नात म्हणटा दळबरांचो सर्वेस भर. ताचे पयलींची वळगी 10वी वळ म्हज्या मंदिरांत खाना आसच्या खातीर तुमचे पुर्ते दशमांश भंडाराक हाडा. देवाक दिवचो वेळ दिया ताका दिवचें दान दिया ताका दिवचो मान दिया ताका दिवचो स्थान दिया ताका दिवची महिमा दिया आनी पळया हे परी आता म्हजी परीक्षा करा अशी परीक्षा करा म्हणटा दळबरांचो सर्वेस भर. आनी हांव तुमच्या बसत मळबाची धारा बरेला मळबाची धारा हांव उक्ती करता उगडून तुमचेर भरपूर आशिर्वाद वतलो की ना म्हूण पळया. भरपूर
आशीर्वाद, भरपूर आशीर्वाद. देखून जेजू दिताना भिकेचें दिना भाव भयणीन, बरोवन तुज्या मापान तें दिता. देखून हांगा जाळ कितें जालें, तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ वडूंक जालें ना. ओडूंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिशान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमिन्स तो, ते दाळा ताका कळ्ळें, जुवांव कळ्ळें, सोमिन्स तो. सोमी तो. तो सोमी म्हूण सिमांव पेद्रू सिमांवन म्हळ्या न्ही, सोमी तो म्हळें ताणें. जेजू तो म्हणूं ना, क्रिस्त तो म्हणूं ना, कोण तो म्हळें, सोमी म्हळ्यार सोमी म्हजो सोडवंदा, सदांच म्हजो बुजवंदा, राखता आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आदार. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, राखता आमकां हर एक दिसा. सोमी तो, सोडवंदार तो, सुटका दिता तो, धैर्य दिता तो, जिवीत दिता तो, बळ दिता तो, आदार दिता तो, आशीर्वाद दिता तो. सोमी तो म्हणाला. आणि तो सोमी म्हूण सिमांव पेद्रून आयकतच मासली पाकतना कान दवरली. आका पळय, परत वळख दिजे पडली ह्या सिमावाक, पेद्रूक. परत त्यांची जेजूची वळख दिजे पडली. आनीक शिसान ताका वळख काडल्यावरी हाका वळख मेळ्ळी. जुवांव जेजूक वळख कालो, सोम्याक वळख कालो, देखून पेद्रूक ती वळख मेळ्ळी. आनी वळख मेळटास तो कितें करता पळय न्ही, वळख मेळटास म्हणटना जेजू मेळटास जाळ नाका, मेळिल्ली मासली नाका, दोणी नाकात. म्हजे सांगत आसली उरले सोजनी म्हाका नाका, म्हाका कोण जाय, म्हाका कोण जाय. देखून तो कितें करता, मासली पाकतना कान दवरलेले वयले वस्तू पेंकडाक रोवडून ताणें सरोवराक उडी मारली. म्हाका जेजू जाय, म्हाका सोमी जाय म्हणून तो कितें करता, दोन जाळां मासली मातने ताच्या सांगात्यांगेर सोडटा आनी आपल्या मेस्त्रीस अशी वचूंक तो दर्यांत उठता. आनी त्या गडी येता तो फाटीं गेलाय, मासली धरूंक जाळ वडूंक गेलाय, दोनी बसून गेलाय ना. मरण पावलो. जेजू परत जिवन जावन ताका दिश्टीक पडटाना, त्या जेजूची खरी वळख ताका जाताना त्या गडी येता मागीर तुमकां आयको मेळटलें आयच्या पयल्या वचपांत. तोत्तू पेद्रू तसो जुवांव कशें धैर्यान उलयतात म्हणलें. पूण तांकां फाटीं येजी जाल्यार पळया न्ही, परत जेजून तांकां ताची वळख दिजे पडली. आनी केदाळ वळख मेळटा, ते सोलवल्ल्या वेळा वळख मेळटा, कांयच मेळनातल्या वेळा ताका वळख मेळटा. सगळी रात कश काण कितें म्हणटात सोलवून गेल्यात ते, त्या दाळा वळख मेळटा. देखून साबारपटी सोम्यात गेले नाका. आत्ता तें सांगलें, कोण गेल्या तांकां वचोंक सोडा, तांकां आपोवंक म्हूण वचनाकात. पेद्रूची गत येवन दी तांकां. त्या राती त्या जाग्यार तांचे सांगाता, त्या संस्थ्यांत त्या इश्टा सांगाता तांकां त्या दाळा. तुमकां ती परिस्थिती येवची नाका, देखून पेद्रू बरी जाळां वडूंक वचनाकात. पूण हेर शिस मासल्यांनी भरलेले जाळ वडीत दोनीचेर पाटी आयले. आतां त्या येपटी मेळ्ळी म्हूण ते उडोवंक वचनात. हो जेजू फाटल्यान गेलो देखून आपोवन येल्लें कोणी हांकां सोजानाक. पेद्रून तुवें मू आतां आपोवन व्हेल्लो तो जिवीत पळय ताजे बदलाता, आनी तो जेजू येताना उरुल्ले कितें जाता सोजान जाळ जाळ वडीत दोनीचेर पाटी आयले. तडी तावन ते चड पयस नातले, चड उणे 200 हाती भर जायत. पाटी आयले. कोण तुका पयस करता तो जेजूस अशी पाटी येताना ताजे मारिपात कोण पयस गेल्यात तेय पाटी येतात. आज भाव भयणी ही परिस्थिती येता, हर एकल्याक येता, आज ना फाल्यां येता. एकदा आमी म्हणटा पळ्ळे हांव ते शेळे तुका सोकोन गेले, तुजे थंय वड म्हाका पयसरूंक सोडनाका. पळ्ळे हांव ते शेळे तुका सोकोन गेले, तुजे थंय वड म्हाका पयसरूंक.
पाटी म्हाका आपय गोपांत तुज्याले पय नानय पवित्र रक्तान दवर सदांच काळज पाटे म्हाका आपय गोपांत तुज्याले पय नानय पवित्र रक्तान दवर सदांच काळज. तुमी ह्या पाटी आयिल्ले की पयस गेल्ले आं ताज्या गोपांत रावा. जेजूस म्हूण कळटना जेजू थकडांकी ताची वळख दिवच्या खातीर एक अजाप करता तें ऐका. तडीर देऊन तस थंय तांणी इंगल्याचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली. ही मासली कोणान धरिल्ली? तडीर उजो आसा, पेटचो उजो आसा, त्या उज्याचेर मासली बाजून आसा. ही मासली धरून कोणें दिल्ली? मासली रसूंक जाता की भाजूंक जायना गे? रसलेल्याक आपोवन ये म्हाका गज आसा तुजी म्हणून धरन भाजूंक जायना गे. उज्यार मासली बाजून आसली मात्र न्ही आनी थंय उंडोय आसलो. उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेली थोडी मासली हांगा हाडा. हाडा. देखून सिमो पेद्रो दोनीर सोडून जाल तडीक वोट मासली आयलो. बाजिल्ली आसा, उंडोय आसा जाल्यार जेजू कित्याक म्हणटा तुमची इल्ली हाडा म्हणून? हांगा जेजून बाजिल्ली आसा, खाली एकच बाजून दवरल्या ताका म्हणून, एकच उंडो दवरला की ताजी बुकता मग. हांगा बाजिल्ली मासली आसा, 2 मासल्यांनी 5 उंड्यांनी तितले 1000 लोकांक ताणें वाडलां गे वय मू. जाल्यार हांगा कित्याक सांगता? तुमी धरल्यांतली थोडी हाडा कित्याक सांगता? ताणें दिला वय. सबाजान आसा तो दिता म्हणून वावर करचो या धरचो आनी त्याग करचो सांगता सबाजान. तुजोय त्याग ताज्या त्यागांत तुजोय त्याग मेळोंक आसा, ताज्या मोगान तुजोय मोग मेळोंक आसा, ताज्या सॅक्रिफिसाचो तुजो सॅक्रिफीस मेळाचे. त्या दाळ मात जाता आमी जिवें बलिदान. सगळें तो दिता तो दिता तो दिता म्हणून संपूर्ण ताजेर न्ही. देखून तुजो त्याग, तुजो वेळ मात्र न्ही, तुजो तुजी भक्त, तुजो भावार्थ, तुजी पातये न्ही, तुजो विश्वास, तुजो भरवसो मात्र न्ही, तुजी सेवा ती दिता आसतना तो आनी की दिता आनी येया आनी जेवा म्हणालो तो. संतोशान जेवा. आनी जळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मसली आसूनय जाळ पिंजोंक नासलें. कितल्यो आसल्यो? व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो 153. व्हडल्यो. देखून आतां मासले धरचें जाळ न्ही तूं आनी हांव, मनशां पागचें जाळ आनी असल्या मनशां पाग जे आमी 153 व्हडल्यो आहले पळय. शेवटे व्हडले आहले, सांगाळे व्हडले आहले काल म्हणटा इसवण व्हडले आसले न्ही काल ते मेलगू व्हडले आसले न्ही. तशें व्हडले संवसाराचे व्हडले येजे आतां खंय. तुमी काल कुरवो धरतात गे. व्हडले मांडे PhD मांडेचे, ग्रेस म्हणलेचे, ह्या जाळांत सांबाळाचे. खंयच्या जाळांत? सुवार्थेच्या जाळांत. आनी सांपडतात बेगीन भिये नाकात. हाज्या पयल्यान सांगलां, ह्या वर्साच्या सुरवेर सांगलां, पळया तुमी मुकल्या दिसांनी व्हडले येतात सांपडतात. व्हडल्यो शेवटे तांकां मेळटात आमकां न्ही ताका. तुमी आतां मार्केटार व्हडले शेवटे पळोवंक वचनाकात. 153 पळय जाळां सांपडल्या बरी. ह्या सुवार्थेच्या जाळांत ती पळय आनी गे कोण पळय अशें त्यो मासल्यो पळय खावन वट जाल्ल्यो पळय. तशें संवसारांत पळय खावन पिवन मासा मान वट जाल्ल्यात पळय, तांकां तो वडटा की ना पळय. जेजू वडता. जाक्यो ग्रेस्त मनीस वय की न्ही, ताका वडूं न्हय, सांपडोंक ना ताच्या जाळांत. साबार ग्रेस्त मनीस सांपडल्यात जेजू संवसारांत आसतना. लेवी सुंका काट्यार बसलो तो सांपडोंक ना. देखून ह्या 153 व्हडल्यो म्हणटाना आमी तिचे मासल्यो व्हडल्यो आमकां न्ही. आमच्या सुवार्थेच्या जाळांत ती
जायत्यांक कोण पळय जेजू तावन पयस वचून साबार वर्सां खावन जेवन संवसारचे जावन पळय मातले बरें व्हड जावन कितें म्हणटात सर बेल्ले मातले म्हणटात तुमकां समजता न्ही मेजून 153 जेजून तांकां सांगलें ये आनी जेवा आनी जेवा तें जाता खरें जेवण भाव बीन देखून आमी म्हणटा सोम्या तुज्या जेवणान संतोशान जमया स्वागत करून तुका राखोन आयल्या ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्याक ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्याक ह्या जेवणाक हें जेवण कितें म्हणल्यार आदल्या ब्रेस्तारा तुमकां सारकें कळलां न्ही पास्काचें जेवण न्ही शिसांगाता जेवलें संवसारीक जेवण पूण जेजून आपणाक मोडून आमकां दिल्लें तें सर्गीचें आत्मीक जेवण उंडो खाता तो केदींकस मोर आसना ताजे भितर उंडो कोण जेजू जेजूच्या जेवणांत म्हळ्यार जेजूच्या एकवटांत जेजूच्या मोगान जेजूच्या उजवाडांत जेजू सवय आमी एक जाताना येया आनी जेवा तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिशा मदले एकल्याकी दैर पावले ना तो सोमीन म्हूण ते जाणा जाल्ले तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी हुंडो हाती घेवन ताणें तांकां दिलो पण हांगाय कितें जाता उंडो दितना संपूर्ण तांकां जेजूची वळख जाता हय मू एम्मावसाच्या वाटेर आसतना आमी वचता न्ही लुकास वांजेला वचो 26 वर्ड 29 आतां मुखार आयका लूक चॅप्टर 24 वर्स 29 आतां उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो आनी तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली उंडो मोडटाना ताची वळख जाली हांगा हे जेजू कितें करता उंडो मोडटा आनी तांकां दिता आनी कितें म्हणटा तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हाती घेवन ताणें तांकां दिलो तेच परी मासली तांकां दिली उपरांत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाले उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो हे तिसरे फावटी आनी तांचो तो दिश्टीक पडोंक नातलो जाल्यार हे संवसारांतूच आसते आहले पुनर्जीवन जावन जर जेजू दिश्टीक पडोंक ना मरी म्हाका दिले ना तो दिश्टी पडलो वय मू एमावसाच्या वाटेर दोगां शिसांक तो दिश्टी पडलो वय मू हांगा 7 जाणांक तो दिश्टी पडलो वय मू आनी तुमी ह्या दिसांनी आयकतला आनी एका जाग्यार कितल्या 500 जाणांक तो दिश्टी पडलो वय मू मात्र न्ही थंय तुमी फाल्यांच्या शिकवण्यांत आयकतल्यात जुदेवाच्या भियान कीळ घालून शीस कुडांत थंय भितर लिपोवन आसलेल्या भियान वय मू थंयसर तो जर तर जिवान जाल्लो जेजू दिश्टीक पडोंक नातलो तर भाव भयणीनो आज संवसारांत कोणाकच जेजूचेर भावार्थ आसतो ना आहलो आज परत्यान तो दिश्टी पडला जाल्यार आमी हे मोतीन दवरची हे आमच्या दोळ्या मुखार दवरचे ताजें जिवंतपण आमी दोळ्या मुखार दवरना आज आमी ताची सुवार्ता प्रकट करचे न्ही ताका त्या गर्दनाच्या गोट्यान दवरन न्ही ताका कुर्सार खेळयल्लो दवरन न्ही ताका आनी कितें ताणें संवसारांत केल्लें अजापां सांगून आज जायत्यांक ह्या जिवंतपणाचो बरो वचना देखून जायत्यांक कितें घालां देखून बाळूक जेजूची वळख दिल्या देखून क्रिस्मस म्हणटा बाबा कितें दीस आनी रात कितले दीस कळ्ळें पळय फॅशन कळ्ळें पळय नेसन आनी कळ्ळें पळय आडंबरां कुर्साल्या जेजू मुखार दवरतना कशें पळय पाशांव आनी लिसांव मात्र संवसारांत जीवन आसतना सोम्यान केली अजापां विजमितां असोऱ्यां चकड्यांनी उसारची पूण तें कर न्हू तुज्या जिवंतपणाचो तुका भरोसो आनीक उदेंक ना जाल्यार तुका संवसारीक जिविता खातीर जेजू सोदून आसा जाल्यार व्यर्थ सगळें व्यर्थ देखून तो भाव आमचो भाव वालेरियन नाजरेत खाली ताजे खाड काडन केस काडन ताका इल्लें तोंडान पळय नितळ कर आंग नितळ कर तूं न्हिदे म्हूण सांगून ती खाली कुजनाक गेली एक चपाती कर आनी एक तांती भाजून तिजो रातीचो हें कर ग्रास जोडूंक एक चपाती भाजल्या मात एक तांती एक भाजून 5 मिनटांनी ती फाटी आयल्या दोळे उक्ते दवरनंतर आसोवन गेला खंय आनी हरिया पडी हांगा येवंक तो वत्ताय करतलो शुक्रार आयलो म्हणटा सोनवार आयलो म्हणटा तांणी सांगच्या पयलें बायसन तो तयार रावतलो देखून हांवें तुमकां सांगचें आमी संवसारांत आसतनाच वो जिवंतपण असो संतोश जोडूंक ना जाल्यार जिवंत जेजूचो आमचो संबंद आमी जोडूंक ना जाल्यार
कांय प्रयोजन ना ह्या संवसारांची येवन. आनी एक की आमकां जापां करतलो जेजू जाय, आनी की आमकां बाळोक जेजू जाय बरें करून क्रिस्मस आचारण करूंक, आनी की आमकां खुर्सार किळायल्लो जेजू जाय काल वर्सा तोच नाटक परत परत करूंक. आज तुवें आनी हांवें कसलो भरोसो दवरून जियेचे सांगा. जेजूच्या जिवंतपणांत बागेजार जावचो भरवसो तुवें आनी हांवें आमी दवरून जियेचे. कित्याक म्हळ्यार हो संवसार आमचो न्ही. देखून काल आमी मागणें चलोवन व्हरतना ह्यो दोगी भयणी, आमची भयण सुनीता आनी आमची भयण फ्लेवी थंय येवन पावली. आनी मागणें जाल्या प्रती म्हणटात आमी आतांत वचूंक तयार आसा, कित्याक आमकां जाय जिवंतपण, आमकां जाय सर्गीचो दाबाजो, आमकां जाय सर्गीचें राज जिवीत म्हणून. देखून सो ह्या प्रमाणे तुमी जेचे एकवटांत रावल्यार मात ना भे ना भिरांत ना कावजें ना आकांत. आनी मान कितें वाचलें तुवें? तो जिवंत जाल्लो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाले उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडुल्लो हे तिसरे फावटी दिश्टी पडाचें पडलें ताका. कित्याक परत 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 तो दिश्टीक पडलो. ह्या दिश्टीक पडुल्ल्या जिवंत जाल्ल्या जेजूक तुमी सतमान जायचे. जिवंत जालां देखून तुमी जिवंत जातल्यात. हांव सर्गाक सोडून गेलां, तुमी सर्गाक सोडून येतल्यात. हांव ससनाच्या ससनाक जियेता देखून तुमी म्हजे समेत जियेतल्यात. ह्या खातीर भाव भयण आज वो भावार्थ, वो भरोसो, ही पातेनी, वो विश्वास कितल्या जाणां थंय आसा. त्या बायक सांगता आनी एकली भयण आसली ती हांगा येवं ना, एक पुटी आयिल्ली खंय. हांवें सांगलें त्या बायक हांव मागणें चलोवन व्हरतना मरणाच्या घरा मागणें चलोवन व्हरतना हांव विश्वास कोणाक ससनाचो विशय मागना. हांवें मागल्या वरी ताका ससनाचो विशय मेळना म्हळ्यार. जर तर संवसारांत आसतना ताका ससनाचो विशय ताणें जोडूंक ना, हांवें मागल्या वरी ताका ससनाचो विशय मेळना. आमच्याच कुटुंबांत बाबाचें मरण जालें, म्हज्या भावाच्या बायलेचें मरण जालें, आनी एका भावाचें मरण जालें ना. कोणाच्या मरणाक गेल्ले ते मागणें चलोवन व्हेल्ल्या वेळेर ना. आमच्या सलीबायाचें जावं दी, आमच्या जम्मा बाबाचें मरणाक ते मागणें चलोवन व्हेल्ल्या वेळेर ससनाचो विशय हांव तांकां मागोवंक ना. कित्याक ती जिवंत आसतना तांणी ससनाचो विशय जोडुल्लो. जिवंतपणाचो भरोसो दवरून ती जियेल्ली. जिवंत जेजूच्या एकवटान ती आसली. ह्या खातीर हांगा ही वो वावर हांगा ही वावट ह्या खातीर ह्या जाग्यार. देखून हांव थोड्यांचो उडास काडटा न्ही हांगा पळय रेत्रेक येवन येवन कोण अंतरल्यान तांचो उडास काडटना म्हाका जावचो संतोश व्हरतो. संवसारांत आसतना सुद्दां तांकां जिवंत जेजूच्या एकवटांत जिवंक तांकां फावो जालें न्ही. अरे हांव उडास काडटा. ह्या येवच्या वर्सा तुमच्या मदलीं 100 जाण हांगा आसची नात, भियेनाकात. आतां इल्ली काम सुरू जालें, हांगा येवचें नाका भाऊ, आमकां बेश्ट येता. तुमी ह्या संतोशांत आसा जाल्यार तुमी राखून रावतल्यात. केन्ना येत, केन्ना म्हाका आपोवन व्हरीत, केन्ना हांवूय वचून हांच्या सांगाता मेळोन ती स्तुती करूंक पावान. हांवें सांगलां न्ही गे ताका खुशी आसा म्हणसर हांव हें काम करतां. ताका खुशी नासल्या वेळार म्हाका खुशी आसा आपोवन व्हर म्हणून सांगता. देखून आज आयच्या पयल्या वाचपांत पळया न्ही गे ह्या जिवंत जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत वो पेद्रू आनी वो जुआंव धैर्य कितें तांकां, उर्बा कितें तांकां, उमेद कितें तांकां, समजणी कितें, जाणवाय कितें तांकां. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया अपोस्तलांची कृत्यां 4 आनी 12 Acts chapter 4 verse 1 to 12. पेद्रू आनी जुआंव श्रेष्ठ नीती सभे हुजेर पेद्रू आनी जुआंव अशें लोकां लागीं मासली धरून कोण गेल्ले उडास करा. मासली धरून की कोण गेल्ले? पेद्रू आनी ताचो भाव गेल्ले वय मग. ताचे पर्यंत झेबेदेवाचे पूत म्हूण सांगू ना ते कोण ते जाकोब आनी जुआंव आल्या आसा हांगा. जेची वळख जाल्ल्या उपरांत पेद्रू आनी जुआंव सांगात आसात. ते हांगा तुमी आयकलें परच्या शिकवण्यांत वय मग मरी मगदलेन गेली पोंडासरशी ते शिळा लोळयले आसले ती भितर वचोन धांवली आनी शिसांक सांगले. ते धांवन आयिल्ले शिस कोण? पेद्रू आनी पयलीं धांवल्लो कोण पूण भितर वचोंक ना. बेसो केला पेद्रू आनी पळय आपल्या उडास काडा. आनी तोच पेद्रू आनी जुआंव जिवंत जेजूक वळखल्या उपरांत आतां एका तांकां कितें करनासात. पेद्रू आनी जुआंव अशें लोकां लागीं उलोवन आसतना कशें उलयतात पळय लोकां लागीं भ्या आसा गे. आतां तुमकां उडास येजे ओ आतां आमचो पेद्रू हांगा उबे रावला ना बे भिरांत
जिवंत जेजू साक्ष दितना ना कोणाकच भियोंक ह्या संवसारांत. लोकां लागीं उलयतना प्रधान याजक आ. देवळाचो कारभारी आनी साधू सेवताचे सरशी आयले. पळय कोण कोण येतात पळया. आमी सांगले ऐका नाही, रिती पाळली नाही, लोकांकी पाळूंक सोडी नाही, येतात पळया. ते लोकांक शिकयतले आनी जेजू ते मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण ते परगट करतले देखून तांचेर ते रागार पेटले. नाही वो पेद्रू आनी जुवांव कितें परगट करतले आनी आतांचे सेवा कितें परगट करतात. पेद्रू आनी जुवांव जिवंत जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत खंय सरी ताच्या जल्माचो तांणी उडास केला लागी. गेसेमानी म्हळ्यार तो असो न्हिदो नासलो, पडो नासलो, दिंबेर आसतना उडास केला लागी. ताच्या कुर्सा मरनासो उडास केला लागी. जीवन जाला. देखून पेद्रू आनी जुवांव ते लोकांक शिकयतले कितें शिकयतले. आनी जेजू थंय मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण ते परगटतले. कितें परगटीचे जेजू मेलो, जेजू जेवान जा, जेजू नव्या येतलो, जेजू नव्या येतलो. हें परगट करीचे, हें परगट करतले. देखून ते कितें करतात, तांचेर ते रागार पेटले. पळया न्ही आतां म्हजेर खंय कितलो जाणा राग आसा कोण. आमचे इल्लें बिजनेस आतां परत क्लोज जाता म्हणून क्रिस्मसा वेळार आनी हेका करजमाच्या दिसांनी हो संतोश सोडा भाव भयणीनो, जिवंतपणाचो संतोष सोडा, जिवंत जेजू सोबत तुमचो संबंध जोडा. सर्गीचो दाबा जो कितें म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा, संवसारांत आसतनाच तो जोडा. आनी तांणी तांकां धरले आनी सांज उतरलेली देखून रात फालें जायसर बंदेन दवरले. कोणाक जेजूच्या जिवंतपणाचो कितें भरवसो ना, या तांकां अनुभव ना, ते पुराय संवसाराच्या रिती रिवाजान ते कायद्या कानुनान ते पुरव जाता, देवान आयल्यान ते करनत आसात. पण आमी पळया सुटल्यात गी ना, सुटाना जाल्यार आतां वेगळी सुटोंक आसा ताच्या नांवान. तरी तांणी शिकून आयकल्ले जायते जण सत म्हणूंक लागले आनी दादल्यांचो संख्या सोडून 5,000 जालो. 5,000 दादलेच सत परगट करतना पळया न्ही. 5,000 दादलेच थंय संख्यार आसले. दुसरे दिसा जुदेवांचे फुडारी, मलगडे आनी शास्त्री जेरुजलेमांत एकठांय जाले. श्रेष्ठ याजक अन्नास आनी कायफास, जुवांव आनी अल्सेंद्र आनी श्रेष्ठ याजकाच्या घराण्याच्या समेस्त तांचे सभेक मेळ्ळे. पळयान व्हडले सभा करतात. प्रधान याजक हय मग कोण, आनास, पोनोस आनी कायफास, जुवांव, तोमास ना ते ओके. आनी सांगचे केदाळे आनास, पोनोस आनी कापूस म्हणून. अन्नास आसलो, कायपास आसलो आनी कोण आसलो, आसलो पोनोस आसलो. जुवांव आनी अल्सेंद्र आनी श्रेष्ठ याजकाच्या घराण्याचे समेस्त अल्सेंद्र आसलो जो ते पळय ग्रेस्त घराण्याचे. आतां दुबळे धाकटे आसात पळय ते उलोवंक वचनात. हे पळय इल्ले अहंकार आसात, ग्रेस्त आनी कळ्ळें दुडवाद एक मनीस तांचो इल्लो अहंकार. हाजे तोंड दांपे जाय, हाका उलयन अशें करीत जाय. आतांच्या संवसारांत तेंच कारभार चलता कोणाचे. आमच्या सगळ्या भारतांत कारभार कोणाचे. 80 करोड लोकांक आतां इनकाल रेशन दितात खंय. 140 crores लोकांत 80 crore लोकांक कितें दितात आतां हें रेशन दितात. म्हळ्यार ते दुबळे, बिलो पॉवर्टी लायन. तरी उरले कितले आसात, 60 crore. वय मग 60 crore मिडल क्लास म्हण आसात कितले, एक 50 crores. उरले कोण 10 crores आसात ते व्हडले मिलियाधिपती, कोट्याधिपती, करोडपती. उरले पळय भिक्षापती. पेद्रोक आनी जुवांवक हांव कितें सांगूंक खुशी वता म्हळ्यार आतांय जाल्यार तेंचो तसलीच परिस्थिती बा म्हयनो. त्या धाळे कोण हुद्द्यार आसले, पदवेर आसले, अधिकारार आसले, ग्रेस्त मंथनाच्या कुटुंबाचे, मात न्ही सभेंत ह्या समाजांत पळय नांव जोडिल्ले ते सांगता मेळटात. या शिसा विरोध अनपड आनी कसले तुमी आयकला म्हणून आदल्या हप्त्यान कोण आयिल्ले रितीरेक तांचे निसड हांव शिकला म्हणून हे बाबा विक्रमान सांगू न्हय, आयको न्हय. पेद्रू निसड, जुवांव निसड हांव शिकला म्हणून हाजी ITI जाल्या तांची वाटली मात्र.
जाल्यार तांकां पळय आसा धैर्य कितें जानवाय कितें पळय ऐका पेद्रूक आनी जुआंक सभे हुजीर उबे करून उबे करून तांचो असो विचार केलो खंयचे पदवेन वा कोणाच्या नांवान हे तुमी केले. हे आतां ऐका पदवी कोणे दिल्या आनी कोणाच्या नांवान हे दोन थिंग खंय दोवरली ती पदवी आनी कोणाच्या नांवान तुमी उलयतात गे म्हणून. तवळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरोवन तांकां सांगी लागलो. पवित्र आत्मा तुका लाभला तर पदवी आपली आपशीत तुजी जाता आनी तो पवित्र आत्मा जेजूच्या नांवान तुका उलयशें करता. लोकांच्या फुडारान कोणा तें पवित्र आत्मा ना ती भियेतात पदवी ना ताका अधिकारी ना मात्र न्ही ते जेजूचें नांवय काडिनात. संस्था मुखार दवरतात सेवाकाक मुखार दवरतात नाजाल्यार समाजाक मुखार दवरतात या तांच्या बेनिफॅक्टराक दानीक हितचिंतकाक मुखार दवरतात. लोकांच्या फुडारानो आनी तुमी म्हालगाड्यानो एक थोंट्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची जर्ती करतात आनी तो कोणाच्या पदवीन बरो जालो ते जाणा जावंक तुमी बरो जालो कोणा वरवीं बरो जालो. अवस्था 3 वोल्ट सो ऐका तो तोंटो बरो जालो कोणाच्या नांवान पदवेन तो बरो जालो. अवस्था 3 आनी वोळ सो Acts chapter 3 verse 6 तेदवा पेद्रून ताका म्हळें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना पूण जे कितें म्हजे लागीं आसा ते हांव तुका दिता. नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. तर कोणाच्या नांवान तो बरो जालो. जेजूच्या नांव जैत आमकां ते लाभ जेजूच्या नांवान सैतान सयत पळदा जेजूच्या नांवान रावच्या वखदा तो म्हाका जेजूच्या नांवान सैतान सयत पळदा जेजूच्या नांवान तो बरो जालो. पाटयेवन मुखार वास. तर तुमकां सोमेस्तांक आनी इस्रायलाचे सगळे परजेक इतले आमी कळीत करता. तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताच्या पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमच्या मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या पदवेन हो मनीस बरो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. तुमी बंदपणी उपकार ना म्हूण खावन उडयलेलो फातर तो पूण आतां तो खरोच जाला मुल्या फातर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवून मेळूंक साध्य ना कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकतात असलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत दुसरें नांव ना. एकच नांव तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक सोडून दिवचें तें नांव एकच तें नांव. खंयचें तें नांव. सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा दिवून ताची करया. एकच तें नांव देखून तो आमी वाचता Acts chapter 2 verse 21 अपोस्तलांच्या कृत्यांत वचो 2 आनी वोळ 21 ऐका. एकच तें नांव. तेदवा सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सोडवून लाभतली. एकच नांव उलो मार सोम्याचें नांव आनी तुका सोडवण मेळटा. तुका सोडवण जाय सुटका जाय एकच तें नांव सुटका दिवचें नांव सोडवण दिवचें नांव आनी खंयचें तें नांव जेजू क्रिस्त सोमी तेंच नांव. आमी वाचता फिलिपिकांना बरयल्ल्या पत्रांत बसवर 2 आनी वोळ 9 आनी 10 चड नांव वापरास वर्तें नांव ताका दिलां आनी ह्या नांवा मुखार हर एक दीम मोडटली हर एक जीब गायतली. ऐका फिलिपियन चॅप्टर 2 verse 9 and 10. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर नांव वापरास वर्थे नांव ताका दिलें. सर नांव वापरास वर्थे नांव ताका दिलें. अशें ताणें खोशी वेली भगवाजे म्हूण ह्या नांवांक हर एक दिंबी वर्थे नांव श्रेष्ठ नांव एकच तें नांव ह्या नांवाक हर एका दिंबीन सर्गी संवसारी आनी पाताळी एकच नांव. देखून म्हणजे एकांतार हांवें केलां हिंदींत. आवो गावो सब लोग गावो यीशु प्रभु का नाम मिलकर गावो हर पल गावो हर दिन सुबह और शाम. आओ गावो सब लोग गावो यीशु प्रभु का नाम मिलकर गावो हर पल गावो हर दिन सुबह और शाम. एक ही है वो नाम जग में पूरा नाम एक ही है वो नाम जग में पूरा नाम तेरी मेरी कामनाएं
होगा पूरा काम। धन्य है वो नाम यीशु प्रभु का नाम, धन्य है वो नाम यीशु प्रभु का नाम। सारी दुनिया सिर झुका कर करे उसे प्रणाम। दिव्य है वो नाम स्वर्ग का वो नाम, दिव्य है वो नाम स्वर्ग का वह नाम। सारे जन को मुक्ति पाने एक ही है वो नाम। सबसे ऊंचा नाम पवित्र है वो नाम, सबसे ऊंचा है नाम पवित्र है वो नाम। सारे जगत को शांति देने उतरे आसमान। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। एकच नाव आम्ही वाचता जुवांच्या वांजेलांत आवाज स्वर 14 वळ 13 आणि 14. John 14 verse 13-14. म्हज्या नांवान बापा लागीं मागा म्हणटा जेजू. मागले मेळटा तुमकां. बापाची महिमा पुता मार्फत प्रगट जावच्याक म्हजे नांवी तुमी म्हज्या नांवी आनी कोणाच्या नांवान मागा नाकात भाव भयण. म्हज्या नांवी तुमी कितें विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो. कितें विचारल्यार हांव तुमकां दितलो. तुमी कितेंय म्हज्या नांवी मागशात जाल्यार म्हज्या नांवीन तुमी मागशात जाल्यार हांव तुमकां तें दितलो. ताज्या नांवान कोणाक फरमायता जेजूच्या नांवान फरमाया. आमी वाचता मार्कस एवंजेला वचोर 16 आनी वळ 15 तावन 16 आनी 17. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 16-17. जो कोण सत म्हणिना ताचेर केस्तीचे परमन पडटले. सत म्हणत्याक असल्या असरांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते म्हज्या नांवी परतून सांगता जेजू. ताच्या नांवान न्ही आनी कोणाच्या नांवान, संस्थेच्या नांवान, सेवकाच्या नांवान न्ही. म्हजे नांवी ते देवसार सोडयतले. देवसार तुमी सोडयतले ताच्या नांवान. आमी वाचता एक्ट्स चॅप्टर 5 वर्स 28. एक्ट्स 5:28. ताचें नांव काडी नाका म्हणटात. हे व्हडले व्हडले अधिकारी पदवीदार म्हणटात ताचें एक नांव काडी नाकात म्हणटा. ऐका, त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकय नये म्हणून. त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकय नये. थोड्यांक पळय फादर जेरीचें नांव काडल्यार जायना तशें. तशें देवसारा कोणाचें नांव काडल्यार जायना. जेजूचें नांव काडल्यार जायना ताका. जेजूचें नांव काडल्यार देखून परतून वाचता कितें म्हणा. ताच्या नांवान त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकय नये म्हणून आमी तुमकां खडक ताकीद दिली. त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकय नये. ह्या जुवांच्या वांजेलांत तुका सुटका जाय, तुका सस्नीक जिवीत जाय, केवळ एकच तें नांव. जॉन 20 वर्स 31. जुवांचो वांजेला वचो 20 आनी वळ 31. जॉन 20 वर्स 31. पूण हांगा बरयलेल्या असर्यांचो शेवट हो. जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तुमी सत म्हणी जाय. अशें सत म्हणून ताच्या नांवान तुमी सासनीक जिवीत जोडी. ताच्या नांवान तुमी सासनीक जिवीत जोडी. जेजूस स्वामी. कोलोसांकरां बरयल्ल्या पत्रांत वचो 3 वळ 17. कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 17. कोलोशियन 3:17 कितें म्हणटा. उतरान जावं खरनेन जावं जे कितें तुमी करतात ते सकट सौम्य जेजूचे नांवी करा. सौम्य जेजूच्या नांवान करा. ताचे मार्फत देवा बापाक अर्घां दिया. कितेंय करतात, खंयचें काम तुमी सुरू करतात, पयन सुरू करतात, सौम्य जेजूच्या नांवान तें करा. एकच तें नांव. जिवीत दिवचें नांव, धैर्य दिवचें नांव, बोळ दिवचें नांव, जन्मय दिवचें नांव, सुटका दिवचें नांव, तुका सासणाचें जिवीत तुका जोड दिवचें एकच तें नांव. तें जावन आसा नांव जेजूचें नांव. त्या जेजूच्या नांवांत आसा तुका कितें. म्हाका निमाणे एक वास जॉन 14 वर्स 26. म्हज्याच नांवान बाप तुमकां दितलो. पळय न्ही ताचे विने तुका म्हाका आमकां तें देणें मेळना. पवित्र आत्म्याचें देणें मेळना म्हणटा देवाचें उतर. जॉन 14 वर्स 26. पूण म्हजे नांवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. कोणाच्या नांवान. केवळ जेजूच्या नांवान ताणें बसयलेलो मजतदार पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां तो दितलो. न्ही आनी कोणाच्या नांवान आनी खंयचें मागणें कर, आनी खंयचें नवें कर, आनी खंयच्या पूण शेतां वचून ना. तुका पवित्र आत्म्याचें देणें लाभना. केवळ जेजून तें बापा लागीं मागून दिल्या शिवाय तुका या म्हाका आमकां कोणाकच तें मेळना. देखून आज भाव भयणीनो आनी कितें चड आनी चड जेजू जेजू जेजू. देखून हांवें तें ल्हानशें मागणें तुमकां अशें केलां. जेजू तूं म्हजो आनी हांव तें जेजू म्हणलें नांव. वय ताका सत मानतल्यांक, खरेंच ताका सोमी म्हूण स्विकार केल्ल्यांक आज आसा सुटका सोडवून जिवीत बरोवन उमतोवच्या मापान तेंचो जिवीत आनीकय तुका म्हाका आमकां लाभोवन दी. जेजूक सत मानलेल्या वरवीं, ताका वळख काडल्या वरवीं, ताका आमी चड आनी चड महिमा दिल्ल्या वरवीं आनी ताच्या नांवान आमी मागल्या वरवीं जें कितें आमी मागता तें सकड बाप ताच्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका म्हाका आमकां आनी कोणा खातीर आमी मागता तांकांय तें फाव करून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.
धन आमचे उपसिता बापा धन आमचे अर्पिता तुका धन आमचे भेटता तुका बापा वायनो तुका भेटचो साचा कष्टा वावराचो येदो मोगाच्या कर्जाचो काण घे बापा धन आमचे उपसिता बापा मोन आमचे अर्पिता तुका धन आमचे भेटता तुका काण घे बापा मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्याने तुमचे बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानतात असल्यान जा म्हणून तुम्ही मागात की तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या आमानाक आणि महिमेक आमच्या नेकेपेच्या आदावा सर्विस पौर मानून घे सर्गीच्या बो मोगळा बापा या वंड्या वायना सोय आमच्या सर गरजो तुझ्या पायांतळा मी हाडता त्याच तुझ्या पुता जेजूच्या नावान देखून आमच्या भावार्थाचे तुझी नदर घाल आणि कितें आमकां गरज आसा तें तुज्या उदारपणान तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर ओंकार मरीच्या उदाहरण ताणें कोड घेतल्यान तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे झेत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद्दत तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा कोण सर्गे तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय कोण सर्गे तुका जय जय कोण सर्गे तुका जय जय बापा करस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनय पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सेमेंच क्रिस्तची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोड तुमचे पासत समर्पणची तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सचणें कराराचें रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सुगट परगटुया Jesus जीवन जाला Jesus नव्या येतलो बापा जेच्या मरणा आसा ताच्या पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता जिवीत सोंडे सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कूड आनी रग सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडून दामवळ केल्ल्या बावाटतांचो आमचो बावाट घट कर तेर कर त्याच एकवटांत आमी जी कर त्याच उजवाडांत आमी सला शंकर त्याच दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर
पूण जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यात त्या सर आमच्या भावा भयणीचे तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाची म्हाज्या संगाती भगवान धर्मदूतान सर्व काळीन तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मानाच्या हातांतले नातार मोरनांतले सताच्या खोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकारक्याचे पेडेशिड्यांतले सताच्या काळोखांतले सरितेच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय कुशलकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ. तुजे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं. तुमची सुवास एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक येता. ती आमच्या जट्टेन कॅस थाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखात तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे. सुम्या ती म्हणजे म्हाका पावना पूण तुज्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. सोमियाचे नाव कितले व्हडले नाव. सोमियाचे नाव सदा सदैव. सोमियाचे नाव हारसले जाव. सोमियाचे नाव गायता सगळो गांव. सोमियाचे नाव कितले व्हडले नाव. सोमियाचे नाव सदा सदैव जावं. सोमियाचे नाव हरसले जावं. सोमियाचे नाव गायता सगळो गांव. Alleluia, सोम्या गाव्या. Alleluia, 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 Alleluia, सोम्या गाव्या. Alleluia. सोमी म्हजो जेजू रयांचो राय. सोमी म्हजो दाय सदांच म्हाका जाय. सोमी म्हजो गवळी लावणी गाय. सोमी म्हजी सावळी दिता तो थंडाय. सोमी म्हजो जेजू रायांचो राय. सोमी म्हजो धनी सदांच म्हाका जाय. सोमी म्हजो गवळी नावडे गाय. सोमी म्हजी सावळी दिता तो थंडाय. Alleluia, सोम्या गाव्या. Alleluia, Alleluia, सोम्या गाव्या. Alleluia, Alleluia, सोम्या गाव्या. Alleluia, Alleluia, सोम्या गाव्या.
Alleluia, Somia Kavya, Alleluia. Alleluia, Somia Kavya, Alleluia. Alleluia, Somia Kavya, Alleluia. Alleluia, Somia Kavya, Alleluia. प्रार्थूया. बापा वरतो संतोष आज आमकां कित्याक संवसारांत आसतना तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जिवांतपणान तुवें आमकां भागीदार केलाय मात्र न्ही तसो बरोवसो दवन जियोंक आनी त्या सुपातीने वरवीं भावडता वरवीं ससण्याच्या जिवितांत आमी तुज्या सांगत आसतले हांव म्हणून तुवें आमकां बरोवसो दिला आसता ह्याच भावार्थाक साक्ष जावन जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर बरें मन दाखयल्या दानींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड